तशाच प्रत्येकाच्या ज्या कितें मनाचे कितें मागण्यो आसा तेवूय पूर्ण कर अशेंच तेंचे कडल्यान मुखार सरपाक तांकां बळ दी, शक्ती दी, सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य दी, सगळ्यांक एकठांय दवर आनी हो शिगमोत्सव व्हडलो करून घे आनी वयता ते प्रत्येकाक यश करून घे. भुरग्यांक ह्या शिगमोत्सवाक फुडें सरपा खातीर आनी कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपाक आनी जिखपा खातीर शुभेच्छा दिता आनी हे जिखतले हे आतांच सांगता. कित्याक नवदुर्गेचो आंब्रेकाराचो आनी गणपतीचो साथ मडकयकारांक आसा आनी नवदुर्गेच्या साथान नवदुर्गेच्या नांवान फुडें सरलेले आसा. हे जिखपाक फुडें सरले आनी जिखतले. 18 वर्सांनी खंयचे स्पर्धेक उतरतले? आतां गोंयभर जी कॉम्पिटिशनां जाता ती आतां आमची कमिटी आसा ती कमिटी थरयतली खंय वचपाचें आनी खंय ना तें. कित्याक प्रत्येक जाण भुरगे आसा आयज काल भुरगे कामाक वयता आनी प्रत्येक जाण आपलो वेव्हार आसा. सो ती कमिटी थरयतले खंयच्या कॉम्पिटिशनाक वचपाचें आनी केन्ना वचपाचें आनी कशें. ती कमिटी आसा ती कमिटी थरयतले आनी त्या अनुसार सगळे भुरगे वयतले आनी त्या अनुसार आमी कॉम्पिटिशनाक भाग घेतले. कमिटीचें नांव श्री नवदुर्गा शिगमोत्सव समिती मडकय. वाडे रावता आमचे मडकय 7 वाडे आनी 7 वाड्याच्या नमीक आमी हांगा नमन घालपाक येता तेन्ना हे पटांगण सगळे भरलेले असता. म्हणजे चोरां सुद्दां मेळना इतले जाता. पूण आमचो हालीं हे 3-4 वर्सां मडकयचो मेळ ना आनी आमचे भुरगे ते सगळे खंयचे मेळान येता. बोरयेन आसताले, शिरवड्यान आसताले, आडपयेन आसताले, सावड्या सांग्या सगळ्यान आसताले. आनी हांव हे भुरग्यांक सांगतालो अरे बापरे कितें चलना पळय. लोक म्हणटा आमकां मडकयकार मरे भायले मेळाक नाचता. आनी हांव विघ्नेशाक सांगलें आमच्या शेलेनाकूय सांगलें कितें आमी मडकयकार आमी करुया. मडकयचो मेळ असो जातलो की 400 ना 500 लोक जातले म्हणून सगळे ते भुरगे एकटे. आनी आमचे सहज म्हाका दिसता 100 वय वाजोवपाक वयतात. आनी आयज म्हाका सगळो आनंद जाता नवदुर्गेच्या मुखारल्यान की आमचे भुरगे हे सगळे एकटे जातात आनी मडकयकार म्हणून नवदुर्गेचो मेळ फुडें सरता. म्हाका खूब आनंद आहा. आनी आमचो मास्तर विघ्नेश हांव हेका 3 वर्सांनी सांगता पर फाटीं सांगलें तेका 5-6 म्हयने विघ्नेश करुया जाता पळय. तो म्हणटालो म्हाका खर्च खूब आहा अरे काडुया पयशे काडुया. तेची सुरवात करता पूण तितून देवाचो कांयच हावभाव आसभाव आसना. हे हांव प्रयत्न करतालो पूण ह्या वर्सा ते नवदुर्गेच्या कृपेन म्हाका संदी मेळ्ळ्या. गांवचे भुरगे एकठांय जाल्यार आनी मडकयचो रोमटा मेळ पयली स्पर्धेक कसो वयतालो. आयज कितें जाता प्रेजेंटेशन करपाक लागून 15-20 मिनटां तें वादन दाखोवचें पडटा पूण वादना बरोबर नाचपाचोय प्रकार आसता आनी म्हणटात कितें हें इम्पॉर्टंट आसता. तितून गजर म्हणप आसता काय रोमटा मेळाची जती द्रुपदा ही म्हणप आसता. हो सुद्दां फरक खबर ना. कोण तरी मोठ्यान कितें तरी म्हणटा. लास्ट इयर हांवें कितें तरी आयकलें दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा हें सुद्दां रोमटा मेळान म्हणलें. अशी परिस्थिती रोमटा मेळाची जाल्ली आसा. रोमटा मेळाक कितले लोक आसतले? पयलीं रोमटा मेळाक जवळ जवळ आमी मडकयकार वयताले. हांवें पयला आमचो नवदुर्गा प्रासादीक शिगमोत्सव मंडळ आशिल्लो तेन्ना जवळ जवळ 150-200 लोक मेळान आसताले. पूण वादन आसताले 1-2 ते 3 धोल आसताले आनी 7-8 ताशे आसताले. 2 कासाळीं आसतालीं. 1-2 मिनटाची मोड घेतली चल्ले. पूण एनर्जी जोश आसतालो तो म्हणपाचो आसतालो, नाचपाचो आसतालो. म्हणपाची वेगळी वेगळी द्रुपदां आसा जती आसा त्यो प्रेजेंट करताले. वडाळकार आमचे भंगेश्वर म्हणून भायर सरले. मागीर 4 मेळ जाले. परांपयकार भायर सरले. आमचो नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ लाडेवाड्या वयलो भायर सरलो. अशे रोमटा मेळ 4 जाले. 4 भितर मागीर अशें कोणी तरी कितें केलें की 100 मनीस हे रोमटा मेळान नाचपाकूच जाय हो खंयच्यान तरी कायदो भायर सरलो. म्हणून जेन्ना आमचे मडकयचे 4 मेळ जाले तेन्ना फक्त भंगेश्वर 100 टार्गेट घेवन वचपाक लागले. आमकां ती कॅपेसिटी जाली ना कित्याक वाडे आमचे ल्हान म्हणून आमकां थोडे फाटीं सरचें पडलें. परत आमी आतां शेलून सांगला तशें आमी प्रयत्न केलो. 2012 आमी परत भायर सरपाचो प्रयत्न केलो. अशेंच मडकयचे सगळे एकठांय केल्ले. वैरागी देवळा कडेन प्रॅक्टीस जाताली पूण तसो सपोर्ट मेळना तरी भायर सरले. भायर सरून पळयत जाल्यार ह्यो पालखी रथ पळोवन आमचे जे जाणकार आशिल्ले जे जाणटे लोक आयज आमचे भितर मदीं ना ते तेंच्यांनी तकली सुद्दां वडयली हें कितें चल्लां काय म्हणून आनी तो बंद करुया म्हणून सांगलें. पूण त्याच नेटान त्या जोशान परत एकदां मडकयकार भायर सरतात. ही उमेदीची गजाल आसा. पारंपारीक रोमटा मेळ अंदाजे कितले लोक आसतले? अंदाजे लोक आसताले. तुमचे आतां आसतले सद्या
म्हाका आयकुपाक येयला ते कमिटीन सांगला ती 250 नांवां सध्या रजिस्टर जाल्लीं आसा. म्हळ्यार 250+ आसतले. 250+ जातलेच, कित्याक 250 नांवां ही रजिस्टर जाल्लीं आसा सध्या. आनी आयज खूब जाण आसा, खूब जाण येयल्ले आसा, भुरगे एक्स्ट्रा भुरगे आयज येयल्ले आसा. आयज सगळे 250 तुका दिसतले अशें ना, प्रत्येक जाण कोणाक मॅची आसा, कोणाक कोण बाबडे कामाक गेल्ले आसा. नाव येतं ते? म्हजें नांव विघ्नेश नायक.